पेज 97 आमचे मोदें देवून तुवें जीवान. Sakyat talung tuye Immanuel, Immanuel amche moden devun tuye Immanuel, Immanuel amche moden devun tuye. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. म्हजे भयणीनो आनी भावनो, देवान आमकां बरो दीस दिल्लो आसा. तो तुमकां हांव माये मोगाचो येवकार दितां ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. तुमची खाजगी मागणी आसात न्हय, ती मनांत दवरात. आनी आमी सगळीं जाणां आयज आमचें जिवीत सगळेंच जेजूच्या ताब्यांत करया. दर दिसा जेन्ना आमी मिसान वांटो घेता तेन्ना ही आमकां संदी मेळटा. ह्या वेळार पयले सुवातेर आमची सगळीं पातकां आसात. आमी देवाचीं भुरगीं सगळीं बरीं, पूण ही पातकां पळय आसात ती आमकां वायट चिंतूंक दितात. मागीर आमी वायट म्हणटा कोत्ता आनी हे भाशेन आमचें जिवीत मागीर बरें जावचें आसतना वायट जाता. आनी आमकां जाय बरें जावंक, पूण आमचे लागीं जायना. हें पातक काड म्हणून जेजू कडेन आमी विनंती करया आनी एकामेकाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां हात जोडया, दोळे धांपया आनी काळजांत थावन हे मागणें आमी म्हणून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें जोडया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकले बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somya kakut kor, somya kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor. Somya kakut kor, somya kakut kor, somya kakut kor. मागुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कश्टां आनी खुर्सा वरवीं पुनर्जीवणपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. Amen. देवाचे उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. एकदां दावीद सवस्कायेन आपल्या घरा रावंक लागल्या उपरांत आनी सोर्वेस्पोरान ताका भोंवतणच्या सर्व दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हटलें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्क पेट एका तोंबूंत रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सोर्वेस्पोर तुजे सवें आसा. पूण तेच राती सोर्वेस्पोराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? अशें सोर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरजे, इस्रायलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतालोय थंयचो आपोवन हाडलो. लढाई करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतालो. आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो. आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव सोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप हांव तुका दितलो. म्हजे पोरजे, इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देशांत हांव तिका रोयतलो. आनी म्हजे पोरजे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले, ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बरोबर सोर्वेस्पोर कळीत करता. सोर्वेस्पोर तुका व्हड करतलो. सोर्वेस्पोर तुजे थावन एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे उजीर सदांच भिरांती विणे वसतलें. आनी तुजें शिवासन सासनाक गोट उरतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल गायनांनी वाकांतल्या. सगळीं म्हणुया, तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल गायनांनी वाकांतल्या. तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल वाकांतलो. पिणकेचे पिणकेंत तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणां. जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल गायनांनी वाकांतल्या. हांवें विचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल गायनांनी वाकांतल्या. तो म्हाका म्हणटालो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें खडप. सदांकाल तुका म्हजें बोलेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोठ तोगयतलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्पोरा सदांकाल गायनांनी वाकांतल्या. भाग्यवान पावलोन
रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कळीत केलां. त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां घोटाय दिवंक देवाक ताक आसा. ताका मोहिमा. जेजू अगोणीत युगा काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे पोरी ती भावार्थान देवाक खालती जावंक पावतात. हेच बाकणारांनी आदीं फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. अगणीत जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर हे. देवाचें वळखतार. उद्गाराक उबी रावुया. Sporak zoi zoi, sorve sporak zoi zoi, sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak zoi zoi. ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. Sorve sporak zoi zoi, sorve sporak zoi zoi, sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak zoi zoi. Sorve spor तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोफी आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. सोव्या म्हयन्यांत नाझरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरशी धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लोगणाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारी आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोल्लेले, सुर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारिये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिंवासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे थावन जल्मवतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथेन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभोवला आनी वांसटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा. कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकर, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूतान तिचे सुरशेल सोडून कडसरलो.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान्ये Wakani tuka Krista. तुजो मोग सर्वेस्परा हांव वाकाणटलो हें आयकलां आमी आनी देवा कडेन जायना तसलें कांयच ना म्हणून हेंय बी आयकलां. हे भाशेन कितलींशीं उतरां देवाचीं आमी आयकलेलीं आसा आयज तीं तुमकां मानलीं आसतलीं पटलीं आसतलीं. हांव तुमकां थोडेंच इल्लें सांगूंक सोदतां. पयले सुवातेर आमी आयज बारकायेन तर ह्या देवाच्या उतराचेर नदर मारीत आनी बरे भाशेन तर आयकलां जायत जाल्यार आमकां कितें दिसून येता की देव सगळें घडटा, चलयता, राखता, सांबाळटा आनी ताच्या शेवटाकूय पावयता. आमी सुखली वावुरता, आमचें जिवीत आमी बरे भाशेन घडोवन हाडूंक सोदता. तुमकां दिसता की येवजण देवाची न्हय, देवाची आसा. पूण एक मात्र आमचे मदें जाता की आमी आमची हस्तुकी करूंक सोदता देवा पासत. आमचे पासतूय आमी करूंक सोदता. हांगसर मातशें आमी चिंतितान रावंक जाय. दावीद पळयात, दावीदाक खूब मेळ्ळेलें. तो समजता की हें ताणें आपलें जोडलेलें आसा म्हणून. आनी आतां म्हणटा तो आतां सगळें म्हज्या ताब्यांत आहा, हांव आतां देवाक एक मंदीर बांदतलो. नातानाक तो सांगता आनी नातान म्हणटा देवान तुका तरी निवडलेलो आसा न्हय, तूं तुज्या मनांत आसा ते प्रमाणे देवा पासत कर. ना, देव ताका सांगता तो म्हजे पासत हें घर बांदचो ना. कित्याक लागून? कित्याक हें सगळें देव कोत्ता, तूं करिनाय. तूं फकत एक कात्यार जावन आसाय. आनी बाकीचें मागीर सगळें नातानाक देव सांगता, अरे ह्या भुरग्याक हांवें घडोवन हाडला मरे. तो थिंचर शेळयो राखतालो, ताका थिंचर लायन हाडला, हांवें ताका मागला, ताका ही गोठाय दिल्या, ताणें सगळें केलेलें आसा. ताकाच न्हय पूण आख्खे इस्रायल पोरचेक हांवें घडोवन हाडल्या. तुमी कितें म्हणटात? तुमी म्हाका कोत्तेल्यात सगळें? ना, ते भाशेन न्हय. तुमी म्हजें आयकूंक जाय आनी हांव सांगता त्या प्रमाणे तुमी करूंक जाय. आतां हांगसर आमी चुकता. पूण हें आमकां सायबीण मायन दाखयलां आनी तिचे उद्देशी आमकां ही घोटाय मेवता. देव तिका सांगता जें मनशा कडेन जायना तें तुजे कडेन जातलें. कशें जातलें? पवित्र आत्म्याची सावळी तुजेर देंवतली आनी तूं गर्बेस्त जातली. कित्याक हो भुरगो देवाचो पूत म्हणटली आनी ताका जेजू हें नांव तुवें दवरूंक जाय. आनी तो सारको व्हड जातलो. कोणें सांगलां हें? देवान दुता उद्देशी मारयेक सांगलें. हे भाशेन आमी सगळ्यांनी मागण्यांत रावता पळय तेन्ना आमी कितें कोत्ता? आमी चड पुटपुट्टा. देवाक हें सांगता तें सांगता, सगळे आमची येवजणी आहात त्या प्रमाणे तूं कर सायबा म्हणटा आनी हाका लागून आमी निराशी जाता. ना, तशें करूंक फावना. आमी पयले स्वतेर हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावंक फावना. आमच्या चिंतनांक, आमच्या भावनांक. पूण चड करून आमच्या चिंतनांनीच भरलेलें आसा आनी ही चिंतनां आमकां आपल्या ताब्यांत करतात, तांचे गुलाम जालेले आसा. त्याच प्रमाणे आमची भावना, त्याच प्रमाणे आमची चाल, त्याच प्रमाणे आमची वस्तू, त्याच प्रमाणे मनशाक चिटकोन रावता आनी ती मागीर आमचें जिवीत कंट्रोल करतात. हें जाणो आमी, पूण तरी पूण तेच भशेन करता. हेंच तें पातक. पातक कशें जातलें तें? वय तें आमकां स्वतंत्र दवरिना. ताका लागून मागण्यांत जेन्ना आमी रावलीं की ना, सगळीं आमची चिंतनां, भावना, चाल, आठवणी आहा तितल्योय पयले आमी देवाच्या ताब्यांत करूंक जाय. तातूंतली आमकां सुटका जाय. तेन्नाच की आमी स्वतंत्र जातल्या फुडलीं पावलां मारूंक. नाजाल्यार हें सगळें कंट्रोल करता आमकां. आमी स्वतंत्र ना, आमी फुडें वचना, आमी फाटीं वता. फुडें वचोंक जाय जाल्यार
सगळें देवाच्या ताब्यांत करून. सायबीण मागीर कितें म्हणटा, हें कशें घडटलें? देवाच्यान जायना तसलें कांय ना. देव सगळें जाणा आनी देव सगळें चलयता. देवाक जाय आमी हांगसर संवसारांत आसतना स्वर्गाचें सूख भोगलेलें, हें ताका जाय आनी हें तो घडोवन हाडटलो. हिचे स्थितींत देंवचार म्हूण हांवें तो आपलें राज चलयता आनी आमी सगळीं जाणां ताच्या ताब्यांत पडलेलीं आसा. ह्या संवसारांत पळय घडटा तें देवाचें सगळें न्हय, तातूंत बऱ्यो आनी वायट वस्तू आसात, त्यो आमी निवडूंक जाय. म्हणून तें आमकां देवच शिकयता. म्हणटच ती कितें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराची चाकोर्ण. म्हणजे देवाक म्हजें सगळें भेटयता, कांयच हांव दवरिनात. जशे भशेन हांवें तुमकां म्हणलें, हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावनाकात. आमच्या जिविताक पर्यंत आमचे पर्यंत जिवीत देवाच्या ताब्यांत करुया. आनी मागीर जावं म्हजें सवें तुजे येवजणे प्रमाणे. म्हणजे कितें, पूर्णपणे ती ताका सहकार करतली. जेन्ना आमी वावुरता देवाक एकवटून हें सगळें करता तेन्ना तें फळादीक जातलें. निरफळ जावचें ना. दिसत घडयेक तें निरफळ म्हणून, पूण तें निरफळ न्हय, कित्याक देव तातूंत आसा. तेन्ना कितें जातलें, आमी भितरल्यान शांतीन आसतले. आमी दुसऱ्यांची अपेक्षा करचे ना. म्हणजे दुसऱ्यांनी म्हाका बरें काम केलां, देव बरें करूं तुका अशें म्हणपाचे पर्यंत कोणें केलें ना पर्यंत जाल्यार आमी परवा करची ना. कित्याक हें आमी देवाक एकवटून केलेलें आसा आनी हातूंत आमचो आनंद आसा. विसरूं नाका तें. देवाक एकवटून आमी केलें की ना. भुरगीं पर्यंत कितलें म्हणून पायन मायन भुरग्यां पासत केलेलें आसा, ती खूब पाटी अनुपकारी जातात. मागीर तुमी निराशे जातात, कितलें हांवें करूंक ना, वय तुवें केलां की ना. देवान तर तें केल्लें तुका कांयच पडचें नासलेलें. हें म्हजें कर्तव्य, हांवें करूंकूच जाय तें. पूण हांव कशें करतलो, कशीं करतलीं? देवाक एकवटून केलें की ना. मागीर आमी अपेक्षा धरून बरें पळय तें आमी तांकां सुचयतल्या, सांगतल्या, करतल्या. ती तर करिना जाल्यार ती तांची जबाबदारी. आमी आमची जबाबदारी पाळलेली आसा. जेजूक एकवटून सगळें सांगलेलें आसा, केलेलें आसा. बाकीचें ते भाशेन, हे भाशेन आमी जबाबदारेन वाडटल्या. आनी तेन्नाच की आमी एकामेका पासत आमचो जीव दिवंक तयार जातले. पूण आमी न्हय, देव आमचें सगळें हें सगळें करता. म्हणून आयच्या वाचपांनी सांगलां पळयात, पावलू कितें म्हणटा पळय. पावलू आपूण जबरदस्तीन करतालो. देवान ताका हुशारकाय दिल्ली, तो बरें जाणो आसलेलो. तो समजलो की सुमूर्त पाळूनच सगळें जातलें ना. सुमूर्त कोण दिल्ली आसा? देवान. कशी पाळूंक जाय ती? पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान. मागीर आमी रेस्पेद दिवंक जाय म्हणून पयल्यान सांगलेलें आसा. मागीर रेस्पेद दिता आमी. पूण कित्याक लागून दिवंक जाय? कित्याक तांचें सगळें देव जियेता आनी ताणें देवा सारकें आमचो परवास केलेलो आसा. पूण मागीर आमी वाडटा आनी तांची पातकां आमी पळयता, आमची पातकां आमी जाणा. आनी हे भाशेन आमी सगळीं जाणां पातकी म्हणून आमकां कळटा. तर आमी सगळीं जाणां पातकी म्हणून देवाचें बोगसणें मागूंक जाय. आनी सुरवातेक मिसात आमी तें करता. तर आयज हो चवथो आयतार क्रिस्त येण्याचो. इतले आयतार, इतले दीस आमी सारलेले आसा हे तयारीन. आनी आमची तयारी जालेली आसा जेजूक आमच्या काळजांत स्विकारच्या. दर दिसाक करता, पूण हो काळूय आसा, त्या काळांतूय आमकां ही संदी मेळटा. तर आमी कितें करूंक जाय? आमी कितें करुया? पयले सुवातेर देवाक आमी वाखाणया, कित्याक तो म्हजो मोग करता. दुसरी म्हजो मोग करना जाल्यार कांय परवा ना. देव म्हजो मोग करता. देव म्हाका सांबाळटा. पळय सगळें जें म्हाका देवान दिलेलें आसा तितलेंय बरें. हांवें ताका वाखाणया. तो दर दिसा म्हाका न्हीद दिता, उठयता, जेवण दिता, सगळें सारकें करता. सारकें ना जाल्यार रोखडेंच आमी जेजूक दिवया आनी तो थाऱ्यार हाडटलो. दुसरें म्हणजे देवाची येवजण सगळें म्हजें जिवीत सारच्याक हांव हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावंक फावना. ताका लागून जे मागणें तुमकां हांव शिकयतां तें म्हजें न्हय, तें जेजूचेंच. ताणें आमकां शिकयलां ते भाशेन मागणें करात म्हणून. म्हणटच हिंचेच वस्तूक चिटकोन रावचें न्ही. तिसरें म्हणजे तो आमकां सांगता आपली येवजण कितें पळय ती म्हजे पासत आनी दुसऱ्यां पासत. ती येवजण शांती पावोवच्याकूय तो आमकां कृपा
आनी गोठाय दिता. तो ते कृपेक आनी गोठायेक आमी कशे भशेन एकवटून रावतल्या प्रत्येक वेळा आमी जेजूक आजीर जावया. बाकीचे तो आमचे सगळें करतलो आनी करूंक लागल्या की ना सुडसुडायेन आमी तें सगळें करतले. तर हें सगळें घडच्याक हे भशेन आमी मागण्यांत रावंक जाय. रातची 5 मिनट, सकाळची 5 मिनट, केन्नाच विसरो नाकात. 5 मिनट न्हिदच्या आदीं जेजू सवें सारात, उठ्ठना पयलीं 5 मिनट ताचे सरशी सारया. कितें करपाचें? कांय करपाचें ना, फकत ताका हाजीर जावया. कशे भशेन आमचे तर आत अशें उंटीन धरीत, कितें आतां आतांच्या ताळताणीक खूब शक्ती आसा, ती आमकां पेकोवणी दिता कुडीक, मनाक, आत्म्याक. आनी समन्वय म्हणजे इंटिग्रेशन घडटा कुडीचें, मनाचें, आत्म्याचें सोंपेपणी. कांय करपाची, पयशे पर्यंत दिवपाची कांय गरज ना. हे भाशेन हात जोडले की ना पळयात हें तुमकां आपशींच कळटलें. 5 मिनट. आनी कितें करूंक जाय? हाजीर जायात. जशे भशेन आमचे कुडींत सुस्कार येता, सुस्कार भायर सरता, तेच भाशेन जेजू आमचे कुडींत येता. जेजू आमचे सरशिलें सगळें आपणाचेर ओडून काडटा आनी आमकां भितरल्यान आपले गोठायेन, आपले कृपेन बोधता आनी सगळें आमचें सगळें वायट आहा तितलें काडटा. हें इतलें सोंपें. हे भशेन आमी हात जोडले की ना मागीर कितें जाता? 5 मिनट आनी नितळ निर्मळ जाता. रातभर मागीर आमी ताचे सरशीं सारता. तो सदांच आमचे सरशीं आसा, पूण हे भशेन आमी केलें की ना आमी ताका सहकार करता. तो आमकां घडोवन हाडटा आनी सकाळीं आमी उठ्ठना ताका एकवटून उठलीं की ना आख्खी रातभर आमची मागण्यांची जाल्ली आसा. मागीर दिसभर मागीर ताचें सगळें आमच्यान सोंपेपणी सारूंक जाता. कोणें कितें म्हणलें, कितें केलें, आमचेर घेनासतना जें जेजूचेर दवरून प्रत्येक सुस्कारान तें आमकां आपल्या ताब्यांत करचें ना. ना म्हणून आमची चिंतना भावना तांकां लागून ना. आमी सगळीं जाणां भितरल्यान स्वतंत्र जातले आनी फुडलीं पावलां जशे भाशेन सायबीण मारल्या आनी पावलून मारली आनी दुसऱ्यांनी सांता भक्तांनी मारलेली आसा तेच भाशेन आमी मारतले. सगळीं जाणां आत अशें वटेन दवरया, दोळे बंद करया. आमच्या सुस्काराक आमी हाजीर जावया. हो सुस्कार आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत भरोन येता. सुस्कार भायर सोदता, पूण हातून जेजू आसा. कित्याक जेजू जावन आसा जिवीत. जिवीत आमकां प्रत्येक सुस्कारांत मेळटा. आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत भरोन आयलो म्हणटच सगळें आमचें सवें आहा तितलें जेजू सवें आसा. तें जेजू सवें दवरया. सुस्कार भायर सोडटना ताच्या नांवांतल्यान भायर काडया आनी ताचें दवरलें म्हणटच तो सगळें करून काडटा. आमकां नितळ निर्मळ करून आपल्या जिवितान अदीक आनी अदीक भरून काडटा. इतलेंच पुरो. बाकीचें सगळें करता तो. बाकीचें सगळें करच्याक सायबीण माय भाशेन जावं म्हजें सवें तुज्या उतरां प्रमाणे म्हणून ताका आमी सहकार करीत रावया. आनी सगळें सूख आमी ह्या संवसारांतूच भोगतल्या. हिंचेय परिस्थितीन भियो नाकात. ताणें आमकां सांगलां भियो नाकात म्हणून. आनी हे भाशेन आमी दर दिसा आमची तयारी करीत रावया. अदीक आनी अदीक जेजूक आमचें सवें धरून ताच्या जिवितान आमचें जिवीत वाडत वचूंक. आतां आमी उबी रावया आनी जो भावार्थ आमी जियेता पवित्र त्रित्वे वरवीं तो उच्चारून आमचें जिवीत देवा सवें खोलावन जिवंक लागया. बरोबर म्हणया. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मारयेंत थावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले. ताका खुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. मेल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पोदेदारात देवा बाबाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो देव सोर पोदेदार
सर्व जाणार आनी सर्व काकलुतसार ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना. तर भावार्थान आनी खालतेकायेन आमची मागणी देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयेवन आपले पोरजेक ल्हानविकायेचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. विस्वासान मागता देवा आमचे मागणे आयकून घे. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोरवान बरोवन न्हय पूण ल्हानविकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कश्टांनी आनी उदीक करून कोविड-19 हे पेस्त पिडे वेळार देवाची पदवी आनी काकलूत अणभवून दुसऱ्यांक जेसूच्या मोगाचे गोवाय जावंक आमकां बापाची मजत मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. जेसूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेसूक आमच्या काळजांनी जल्म दिवन आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. आमची खाजगी मागणी देवा मुखार मांडया. विस्वासान मागता बापा आमकां दोयेन आयकून घे. सोरपोदेदार बापा, तुजे काकलुतीचेर पातयेवन आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं दोयेन मानून घे आनी आमकां सगळ्यांक भावार्थान मजबूत कर. सोरपोदेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाडायन आयकून घे. ह्या उचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरोंतरणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फाव ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फाव ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमी आमचें जिवीत सगळें जेजूक भेटोवणी वरवीं भेटोवया. C17 गोवा कोन्यो बारीक कोळक्यो पेज 35. गोवा कोन्यो बारीक कोळक्यो उंड्याचा ताचीवा वासो मोशा बाबा पयनी वांगडा शेसू पितू शिवीत मोशे मिसाल मेठो जाता मनशा जिवा उंडो पोसोन कोवे मनशांक सोरो शिवीत सोरो कोशीन बापा शेसू सोवे
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान, मागणी आनी ही देणी सुरपो दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या सुरीच्या हातावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंकवार मारीची कूस सुफोळ केली. तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काल्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फाव. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरां व्हडते मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थोन करून जागृत रावली ताका आमी मेळूं सगळीं गितां गावन वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायता. Povit, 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 Darbaraco सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उसर्गी तुका जोय जोय, उसर्गी तुका जोय जोय. उसर्गी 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 तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उसर्गी तुका जोय जोय, उसर्गी तुका जोय जोय. उसर्गी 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 तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. Jésus melo, Jésus জীবন जाला, Jésus novia etoro,
जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दोन मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोदीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखार पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दौर देवतान सर्व कालीन तुका मानवले आनी ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा देवान आमकां अशी रचल्या की तो आमचे सवें सदांच आसा ताचे विरेत आमच्यान जिवंक जायना प्रत्येक सुस्कार जावन आसा ताचें आसप आमचें सवें तर सगलें आमचें सवें आसा तितलें जेजू सवें आसा सगलीं आमचीं इंतेसां आसात तीं आमी जेजू शी दवरया एकामेका पासून मागया आनी जांचे पासून आमी मागोंक हांगसर आयिल्लीं आसा तांकां सगल्या जाणांक आमच्या काळजांत धरून जेजूक एकवटोन ताचे पवित्र आत्म्यान म्हणया आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवंशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर हाजीर आसलेल्यांक आनी घरा हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं जेजूच्या एकवटांत आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक वयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगल्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां
तुजे सोरशिलो कडसुनूक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. D7 देव जाता मनशाचें कान, पेज 50 D7. तुमच्या जाग्यारच तुमी रावात, आमी तुमकां येवन कोमयाव दितले. देव जाता मनशाचें कान, लिपलोलो उन्यार पान. ताने वाले मुखेल्या पियूंक दिले तानेल्या. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. Lan volan dur bol Cristo, sangati donia sakra. Yeta jona posuli, sogli porki te faci. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. Monadlo żywą salą, poripun korastaplo. Ja paskacze teszewo, korara cie teszewo. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. Jezucia paskan ranto, koraran bakpohun baro. Ya mezacha bakirya, ya aja nacha wantelia. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. परमेश्वर कितलो बरो, ताचो महिमा शिमनासलो. दोळे धांपया आनी जेसू आमच्या काळजांत आसा, तो आमकां एकवटून आसा. आमी ताका एकवटून रावया आनी पळयात, ताका लागून सगळें बरेंपण आमच्या जिवितांत आनी आमच्या उद्देशीन दुसऱ्यांकूय फाव जातलें.
दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्वरा आमच्या मोगाळ बापा, ह्या तुज्या जेवणांत वांटो घेवन तुजे सुखांत सासणाक आमकां वांटो मेळ्ळो म्हूण आमी बोरवाशान बोरल्या. आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती. ही आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. मास सगत बसात. पयले सुवातेर तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. व्हडा भक्तीन तुमी हांगसर सायबाशी येतात. कितलें म्हणून ताणें आमकां दिवंक ना आनी दीत आसतलो. फकत आमचो भावार्थ हो अखंड जाल्लो आसा. आनिकूय अखंड करीत रावया. जेजू सवें आमकां सगळें मेळटा. जाणें आमकां हांगसर मदत केल्ली आसा तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आल्ताराचें हें सगळें वाचपां केलेलें आसा, गायन करतात. आमचे मिडिया आसा ती आमकां मदत करतात. ऑफिशियल बेजिलिका ऑफ बॉर्न जेजू ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी आमचे म्हणून तो मीस पळयतात. पूण आनिकूय खूब वस्तू आमी तिचो दितात तुमकां. ती पळयात. आमचे वॉलंटियर्स आसात. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खूब मदत करतात. सो खुशेन कितलो त्याग करतात ती. सकाळीं सकाळीं येतात, सांगी वेतात. हे भाशेन तुमकांय तर वॉलंटियर्स जावंक जाय जाल्यार म्हजे कडेन नांव दियात. आमी तुमकां केन्नाय आपयताले हांव. कित्याक आदीं म्हणून तूं आमी तांकां हाडी नासलेले. आतां हाडटान. कित्याक हे भाशेन आमच्यान हांगसर सेवा करूंक ना. ही फिरगोज न्हय. हें श्रायन आमकां कोण हांगसर लागीं ना. पूण तुमीच आमकां मदत करची पडटा. जांकां जाता, जांकां ह्या पोणे येता तांच्यांनी येवंक जाता. मिसां सोमार ती सोनवार 2 सकाळचीं आसात, 7 आनी 8. ह्या मिसान तुमच्यान भाग घेवंक जाता, तुमचें नांव दिवंक जाता. पूण कशें अदीक बरें तुमी वॉट्सॅपाचेर आमकां मेसेज धाडल्यार. कित्याक खूब पाटी तुमी आमकां कॉल करतात आनी कॉल लागना. केन्ना केन्ना ह्या जाग्यांचेर तें कॉल पावना. मागीर तुमी फ्रस्ट्रेट जावंक फावना. तो तुमी आमकां एक मेसेज धाडीत जाल्यार अदीक बरें. 4 वस्तू मनान दवरात. पयलें तुजें नांव, कितलीं जाणां येतलीं, हिंच्या दिसा आनी हिंच्या मिसाक. हें आमकां सोंपेपणी मागीर सगळें करूंक जाता. मागीर तें तुमकां कन्फर्मेशन धाडटलें. आनी त्या दिसा तो जायना जाल्यार मागीर दुसरें म्हणजे जातात. हांगसर आमच्यान 200 लोकांक घेवंक जाता. पूण 100 लोकांक आमी घेता. बाकीचीं कोण आयलीं जाल्यार तांकां मागीर दुसरो जागो दिता. हे भाशेन म्हणून तूं सगळ्या जाणांक जागो दितात आमी. आयतारा दीस, क्रिसमसाच्या दिसा, न्यू इयराच्या दिसा मिसां हे भाशेन 7, 8, 9, 15, 10, 15. मध्यानीर मीस ना. 10, 15चे मीस इंग्लीश भाशेन तुमच्यान ती नांव दिवंक जाय. तुमकां तर वाचप करूंक जाय. आतां पळय हांगसर वाचप करतात ती म्हणून तूं तयारी करून येतात. तर तुमकां तर वाचप करूंक जाय हांगसर जाल्यार तुमचें नांव आनी हिंच्या दिसा हिंच्या मिसाक हे 3 वस्तू तुमी बरोवन वॉट्सॅपाचेर धाडात. ह्या नंबराचेर 9623639257. आनी तुमकां तर मिसाक येवंक जाय हो नंबर वेगळो 9075212942. तुमी जाणात पूण तुमकां हांव बेश्टो कळीत करता. केन्ना मागीर घरा वचून तुमच्यान आयकूंक जाता. वो तुमकां मेसेज धाडटा आमी रोखडेच तुमकां मेवतलें सगळें. कुमसाराक तुमच्यान येवंक जाता. आमी ह्या दिसांनी कुमसाराक रावत बसता सकाळचे आनी मिसा उपरांत म्हणून. दिसाचे म्हणून तो आमी सगळे बिजी आसता. कित्याक आमकां सगळ्या जाणांक काम आहा. कितलो वावर आहा हांगसर. आमी थोडेच जाण आसा. प्रत्येक भाशेन कामाक आमी लागता. आयले जाल्यार म्हणून तो आमी घेता. पूण सगळे बिजी आसता. आतां आमी उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सगळें आसूं. आनी सोर पोदेदाद देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्यवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सदांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा हांव. आमेन. पेज 100 G8 ये जेजू आमच्या सोम्या G8. ये जेजू आमच्या सोम्या सोरोयांका पागां तुज्या लोब्रुंगाच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या देवतोर बेगी आतां भायर सोदतना हे सायडींतल्यान भायर सरात, तांकां मागीर भितर येवनी. थँक्यू.